सीएमाक मेळपाक गेले कितें आसलें म्हणटात? हांव सीएमा मेळूंक गेलां कित्याक तुमकां याद आसतलें की 24 जून हांव थिंग आसगांव सायटीन गेल्लो आनी हांवें पयलीं सांगलोलें की हाय रँकींग IPS ऑफिसर वेरी सिनियर आसा म्हूण हे केसीन आनी हांवें तें बस्ट केलें तेन्ना सगळे खबर अप स्टार्ट जावपाक लागले आनी मागीर ते U-टर्न जाले आनी म्हजी दुबाव आशिल्लो की सगळे प्रेशर कोत्ताले कित्याक तें नांव लिपोवपाक आनी फाटीं घेवपाक एक पाटी कंप्लेंट फाटीं गेली म्हूण कांय इन्वेस्टिगेशन जावपाचें न्ही म्हूण सो मागीर प्रशाल देसाय PI तेणें आमी आयकलां की तेणें नांव सांगलां DGPचें आनी तेच पासत हांवें सीएमाक रिप्रेजेंटेशन केलां कित्याक म्हजो डिमांड आशिल्लो आमच्या काँग्रेस पक्षाचो पासून डिमांड आशिल्लो की हे मनशाक हिंग आसपाचें न्ही कित्याक आसपाचें न्ही इन्सिडंट्स जाल्ले ते डिमॉलिशन टायम की एक्टीव आशिल्लो आनी पुलिसे सांगतालो इनएक्टीव जावं म्हूण कांय करूं नाका म्हूण पूण हे सायडीन हो डायरेक्शन दितालो डिमॉलिशन कंटिन्यू करपाक म्हणून देखून हे इन्वेस्टिगेशन तेजी गरज आसा आनी उपरांत मागीर ते क्लोज अप करून गेले ते केस पासून कोण आशिल्लो कोण आत गायला कोण सेटलमेंट केला ते सगळे भायर सरपाक जाय आतां केन्ना इन्वेस्टिगेशन करून गेले जाल्यार फेर इन्वेस्टिगेशन आसूंक जाय आनी कोण आरोप घात तेन्ना सांगपा DGP पडलो आहा म्हूण भितर तेन्ना कायदे प्रमाणे आनी एज पर प्रोटोकॉल तो मनीस हिंग गोंय आसपा जायना कित्याक तो इन्फ्लुअन्स करतलो इन्वेस्टिगेशनाक सो देखून दोन इशू आहात थिंगा एक FIR आसा तो अंजुना पुलीस स्टेशनान ट्रान्सफर केला क्रायम ब्रांचान आनी आमी पळयले तो SP क्रायम ब्रांचाचो आसा तो हांवें आयकला तो PRO म्हूण गोंयचो पुलिसीचो PRO आनी देखून ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयला राहुल गुप्तान प्रेस कॉन्फरन्स घेयलो जाल्यार आनी फकत सांगलो जाल्यार की ही केस आमगे हातीन पावली आमी इन्वेस्टिगेशन सामकें कोतले कोणा सोडचिनात म्हूण हांव मानून घेवपाचो पूण हो आनी सुबेज उलोवपाक लागलो आनी सांगपाक लागलो की प्रशाल देसायगे स्टेटमेंट अनसायन्ड एंड अनवेरीफायड ओके अनवेरीफायड म्हूण तें इन्वेस्टिगेशन करून वेरीफाय करूं जाता पूण अनसायन्ड म्हूण तें कितें कोंकणलें म्हणलो तूं गेलो चीफ सेक्रेटरीगे कॅबिनाक गेलो फायल पळोवपाक चीफ सेक्रेटरीन ती फायल तुका धाडल्या कित्याक चीफ सेक्रेटरीन रिपोर्ट मागलो तेन्ना चीफ सेक्रेटरीको रिपोर्ट आयलो तो थिंगा डायरेक्ट ती फायल CSको पावली आनी CSन एक्शन घेयलें सस्पेंड करपाक PI प्रशाल देसायक आनी तो एक PSI आशिल्लो हय सो आतां हांकां सस्पेंड केला ते सस्पेन्शना हे SP क्रायम ब्रांचाक काय लागना सो SP क्रायम ब्रांचाक ती FIR लागतली पूण हो सुबेज उलोवपाक लागले देखून हेजेर कळ्ळें की हो अंडर प्रेशर आनी तूं जाणा हो 2017 बॅचाचो DGP सामको सिनियर आनी DGP कंट्रोल करता फूल पुलीस फोर्स एवरी सेक्शन एवरी डिपार्टमेंट म्हणलें क्रायम ब्रांच पासून अंडर DGP पूण हो वयतलो ताका साल्वार करपाक स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग करचना कोणाक नांव पासून काडलें जाल्यार तो रिकॉर्ड करचना आनी DGPक सामको बरो क्लीन चीट दितलो देखून हांवें हें सगळें बरयलां आनी हांवें म्हणलां हें पासून सांगलां एक आयक तूं सामकें राहुल गुप्तान कितें सांगलां थिंगा की प्रशाल देसायाचो स्टेटमेंट इज नॉट सायन्ड तूं मानून घेता तो प्रशाल देसायागे स्टेटमेंट चुकलो तो थिंगा आनी म्हूण सांगता नॉट सायन्ड मागीर हांवें आयकलां की प्रशाल देसायान पासून कन्फर्म केला तेणें स्टेटमेंट दिल्लो म्हूण पूण तें सोड आसा ओ ना इतले हाय ऑफिसराचें नांव येता तेन्ना कायदे प्रमाणे ते मनशाक ते जाग्यार धरूंक जायना इन्वेस्टिगेशन करपाक आतां हांवें मागणें केल्लें पयलें की एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी कर म्हूण ज्युडिशियल इन्क्वायरी अबावट द डिमॉलिशन एंड द रोल ऑफ द पीपल हू आर इनवॉल्वड एंड इन द सेटलमेंट आनी ते डिसिप्लिनरी एक्शना मागीर रिकमेंड करूं जाता तेंचेर बट एज फार एज द क्रिमिनल प्रोसिक्युशन इट हॅज टू बी बाय FIR
आतां ज्युडिशियल इन्क्वायरीन इन्वेस्टिगेशन करूंक जायना एक याद दवरूंक जाय ज्युडिशियल इन्क्वायरी फकत इन्क्वायरी करतात आनी मागीर रेकमेंडेशन जाता सरकाराक एंड हांवें मागलां द ज्युडिशियल इन्क्वायरी शूड बी बाय अ रिटायर्ड हायकोर्ट जज with no current police officers in it कित्याक सगळे अंडर प्रेशर आसताले आमगे बरे रिटायर्ड पुलीस ऑफिसर्स आसात आमी बरे सरकाराचे ऑफिसर रिटायर्ड जालो आहात ते आसात तांकां घालूंक जाता आनी ती टीम बरी करूंक जाता आनी ट्रूथ भायर सोंतले कित्याक फकत आमकां स्वता तें भायर येवपाक जाय इन्क्वायरी कमिशनान सो ते एक भाग आसा आनी दुसरो भाग FIRाचो आनी FIRाचो हांवें म्हणलां कित्याक आमी फकत एक पुलीस ऑफिसराचें नांव आयकलो ना आनी भरपूर पुलीस ऑफिसराचें नांव आसात आनी आमी पासून आयकतात की आनी भायले लोक पासून केंद्रीय सरकाराचे ऑफिसर तांकां कनेक्शन आसा हे केसीन सो असले कनेक्शन आहा तेन्ना आनी बरें हाय रँकींग जाल्यार मागीर भरपूर प्रेशर आमचे क्रायम ब्रांचाचे येतलो आनी हो IPSर मागीर तो लांबून ताका वयर सकला काडले आनी ताका प्रॉमीस कोतले हिंग वतले नाल्यार तुका कोल्ड स्टोरेजान धाडले तुका एंडमानां धाडले म्हूण अशें करून कोतले आनी नाल्यार सदां ताका हार्ड पोस्टींग दितले सो हो भिवन मागीर तो राम राम कोतलो आनी सांगतलो म्हाका नाका बाबा तूं म्हजो देव हांव तुका कितें जाय तें कोतलो अशें करून जातलें आनी मागीर इन्वेस्टिगेशन कॉम्प्रोमायज जातली देखून हांवें म्हणलां as far as the investigation is concerned it should go to CBI because CBI चे कितें जाता तें कांय पडना कोण ऑफिसर आहा ना जाल्यार तोळपाटी इन्फ्लुअन्स आसूं जाता ना म्हणा एवरीबडी इज ह्युमन बट एटलिस्ट एक लेवल ऑफ होप म्हूण आसता आमकां आनी हें पॅरलल गेलें जाल्यार तुका कटलें इन्क्वायरी कमिशन सगळे कॉल रेकॉर्ड सगळे कॉल डिटेल्स काडले हिंग आसतलो प्रूफ आनी CBIन कसलो फेड केले जाल्यार कसलो फाटल्यान गेम केले जाल्यार ते सगळे सांपडले सो दॅट इज वाय आय हॅव आस्क्ड फॉर दीज टू थिंग्स द इन्क्वायरी इज फॉर डिसिप्लिनरी एक्शन सो इट आय वोंट यूज द वर्ड पॅरलल बट एविडन्स विल बी वर्च्युअली कॉमन इन द टू थिंग्स एट द सेम टायम there are more offences which are coming out in the IPC which is nothing to do with the inquiry commission. सर म्हणटा DGP लेवलच्या ऑफिसर स्टेट गव्हर्नमेंट कांय एक्शन घेवपाक शकना सो ते खातीर पेंडींग उरता ना कितें जाता आमकां कळो जाय की आमचे IAS IPS हे सर्वीस ऑफिसर येतात ते केडर ऑफिसर दे आर ऑफ द आगमू केडर आनी आगमू केडराचे कितें जाता तेन्ना अग्रिमेंट सायन केल्ले विथ सेंट्रल गव्हर्मेंट की कंट्रोल वील बी विथ MHA डिसिप्लिनरी प्रोसिडींग्स वील बी MHA देखून ते गोंयचे सरकारा ऑफिसराक केअर करनात एक पाटी लोकांचे हें आशिल्लें वी शूड हॅव अ सेपरेट केडर ते प्लस एंड मायनसूय आसता एक पाटी सेपरेट केडर मागीर तूं सगळें आमचे गोंयन दाखले आनी देर कॅन बी अ प्लस अबाउट इट देर कॅन बी अ मायनस अबाउट इट दे कॅन बी अब्यूज्ड दे कॅन बी मिसयूज्ड आनी this is one part of it. The other part of it is they hinga utle and who itle they will never get transferred their promotional chances will be very low. Second is that ek party ami power dilo tenka that is why the transfers take place between amge Goa union territory ahlo tanna sagle so it becomes like a union territory cadre it is so it still continues with that ani te hinga tinga bontat and then finally they get their promotions their ranking and that is why गोंयचे सरकारा आती पावर ना तांकां सस्पेंड करपा पोस्टींग दिवपा जाता अनलेस सर्टन पोस्ट हॅव टू बी ओनली फॉर सर्टन पर्सन्स लायक आ डेप्टी कलेक्टर रँक मडगांव केपें धाडूं जाता नाल्यार म्हापशा धाडूं जाता दॅट इज एट द डिस्क्रिप्शन बट एट अ सर्टन रँक वेन दे सेंड एनीबडी ऑफ द रँक ऑफ अ DGP ही हॅज टू बी पुट इन एज अ DGP नो अदर प्लेस सो that is why no disciplinary control exists in the hands of the government of Goa and H passport third party तांकां free run मेळटा आनी देखून असले पासून फाटल्यान हें कितें जाता तें आमकां आयकूं येता आनी तांकां खबर आसा गोंयच्या सरकारान कांय करूंक जायना म्हूण आमकां देखून तांकां मातशें दम येता दाखोवपा अरे
क्या होगा अशें करून चलता उपाय कितें हय देखून म्हण हांव देखून हांवें म्हणलां हांवें एक जजमेंट लायला हिंगा कोर्ट केला सुप्रीम कोर्टाचो इन अ केस ऑफ प्रकाश सिंग बादल तुका उगड आसा तो चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब आशिल्लो आनी तेन्ना केसीस ऑफ चिटींग एंड करप्शन सगळे आशिल्ले सो सुप्रीम कोर्टान एक वेरी इम्पॉर्टंट सेंटेन्स सांगला इन सच केसीस ऑफिशियल स्टेटस ओनली प्रोवायड्स एन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर कमिशन ऑफ एन ऑफेन्स समजलो कितें म्हणटा तुका स्टेटस आहा देखून तुजे नेसले चोरी करूंक जाता and that is often used as a cloak लिपपाक त्या फाटल्यान get a protection and देखून सुप्रीम कोर्टान म्हणला it is the quality of the act that is important if it falls within the scope and range of his official duties the protection contemplated by section 197 of the CRPC will be attracted म्हणलोले तूं ऑफिशियल ड्युटी कोत जाल्यार चोय आतां रायट जालें जाल्यार तूं गेल जाल्यार थिंगा कोणा लाठी मारलें कोणा फार मारलो इन दॅट लास्ट मिनट डिसिजन घेवपाक जाय जाल्यार you could be forgiven because it's an act in discharge of your duty. Not that a murder will be there, but it will be, though even someone has been killed, in certain situation, when a right decision is taken, it can be covered by a protection given to you in discharge of your duty. म्हूण तुजें वचोंक जायना तुगे मोटरान एक बस ड्रायव्हरा ओडून ते थापोट मारून आनी सांगूंक जायना दीस इज एक्ट ऑफ डिscharge ऑफ माय ड्युटी म्हणून सो इट कांट हॅपन लायक दीस सो these are acts which are outside his official duty and देखून तेका protection ना so that is why I have advised the state government and demanded that he cannot get protection the FIR must be registered and he should be prosecuted also. ट्रान्सफर करपाचे लोक खूब उलयता की तेका ट्रान्सफर करचा म्हणून ट्रान्सफर सॉल्व्स द प्रॉब्लेम आतां ट्रान्सफर केल्यार तो गोंयांत आसतलो दॅट इज ट्रू पूण हांवें कितें म्हणलां आय वील रीड दीस सेंटेन्स टू यू In any case, there are more persons beyond the current police officers in Goa who are believed to be the players behind the game, which apparently moved the current DGP Jaspal Singh IPS to take on this matter by himself, and for this reason, it will be definitely difficult for the investigations to be conducted in a free and fair manner. A sentence important. Even if a new DGP is appointed for Goa. And hence there is need to make Shri Jaspal Singh IPS as co-accused as an abettor and conspirator under sections 108 and 120B IPC. हांवें कितें म्हणलां इवन इफ अ न्यू DGP तो पाटी ती फ्रेंडशीप आसता एक दुसऱ्याक हेल्प करूंक वयता समजलो देखून आतां तूं हेल्प करूंक वयता तेन्ना आती केस गोंयची आती भायर गेली जाल्यार CBIन एटलिस्ट तेका एक होप आसा आमकां की जस्टीस मेळटलें गोंयकाराक आनी आमगे गोंय अशें करून दुसरे फावटी लोक आत घालचना आमगे गोंयकाराक दुखोवपाक हो जमीन कितें चोरपाक हो असले रॅकेट करपाक देखून DGP आसा हो दुसरो DGP आयलो सो युअर क्वेश्चन स्पेसिफिकली तेका ट्रान्सफर केले जाल्यार पासून केस वील गो ऑन केस काबार जायना तो ट्रान्सफर जालो देखून सो इवन इफ देर इज अ डिमांड फॉर ट्रान्सफर आनी थोडे म्हणटात ते ट्रान्सफर करपाचो न्ही दॅट इज नॉट करेक्ट ही शूड बी आउट ऑफ दीस प्लेस कितें जाता तूं आहा तेन्ना देन लोकल ओवरसीईंग लोकल इन्फ्लुअन्स सुद्दां आसता तूं जाणा केन्ना ऑफिसरा सस्पेंड करतात तेन्ना ही इज नॉट अलावड टू एंटर दी ऑफिस ही हॅज नो एक्सेस टू द फायल्स आनी थोडे पाटी इवन इफ अ पर्सन इज देर ही इज टोल्ड टू report at the headquarters so it doesn't go there so this will be the things and I think this is something which not only the government of Goa but the government of India needs to take an in-depth call on this because this is a serious matter and a shame for our state and a shame for the nation. So pending transfer, can the state government relieve an officer? Yes. First you must relieve him so that he has no control over the department. Let him be officer in waiting. You understanding? Till he is given some other thing.
it is the prerogative of the state government to say, I will not give him the charge. I refuse to give this man this charge. Or we are not satisfied, therefore we are relieving. And that's why the government of India has to move fast to move him out from here. Otherwise, what will happen is he'll still be on the roll, he'll still be paid by government of Goa for doing nothing. And still he will have the influence over people, over officers. And then लोक थोडे पाटी तूं जाणा थोडे ऑफिसर भितले ते मनान आसतले दुबाव आसतले आरे हो इन्फ्लुअन्स करून परत येतलो आमचें कितें जातलें